23 डिसेंबर पांडुरंग पाटील रिवण 2025 पांडुरंग पाटील रिवण. आमकां आतां मनशाची सदांच शॉर्टेज आसा. आतां हे पणसाचे ताळे, हे म्हाजे ताळे पळय घराचेर आयल्या, हे म्हाका कापपा जाय. हे कापपा म्हाका आज मनीस मेळपा व्हेरी डिफिकल्ट. सो हांवें बागायतारांतल्यान फाटले फावटी ही खरवत हाडिल्ली आनी ती हांवें खिळो मारून हाका फिट केल्ली हाजेर. स्क्रू लावन पळय तांचो स्क्रू दिलो, तो आनीक मारचो पडटलो ताका सद्या. पूण ही फिट केल्ली आनी ही म्हाजें काम कोण्याबडेन बेस्ट काम जालें. पूण कोण्याबडेक एक लिमिटेशन आसा, चड लांब कोण्याबडी आसले तवकता. सो थोडी हांवें कापून जातकर म्हाका मागीर आनी एक कडेन ऊंच पडली, गरज पडल्या म्हणून हांवें आनी एक जुगाड केला, तो दाखयता. ही 200-250 रुपया भितर मेळटा आनी ही नवी हाडली दुसरी. हिका सकयल एक एक्स्ट्रा हूक आसा, हें पळय हें जें हिका मिसींग आसा. हे खरवतीक ना, हे खरवतीक 50 रुपया कितें मायज पडटात आनी ती पळय हे पॅकिंगेक मेळटा. ताजी MRP भरपूर आसतली, कितली तरी 500 रुपया आसा, पूण ती बागायताना 350-300 रुपया मेळटली. तर एनीवे पॉयंट तो ना, पॉयंट आसा तो आतां वयले हायटीचें आसा तें कशें काडटलें म्हणून हांवें ही ब्लेड हाडली आनी हांगा एक मातशी बारीक जुगाड केलें. पयलीं एक हाका सारकें फीट जाता तें CPVC पायप. CPVC पायप पयलीं आसा तें पावणींची पायप घेतलें, ताच्या तोंडार हांगा तेका असो व्ही-कट मारला. व्ही-कट मारलो कित्याक असो व्ही-कट की हे गॅपां भितर तें सारकें बसपा जाय म्हणून हांगा तोंडार कात्री आनी एक्सो ब्लेडीन व्ही-कट मारून पायप भितर घातलें. सारकें हांगा पावल दिसता आसतलें तें, पूण तें अशें भरिल्ले कारणान तें हालपाना. आनी ताका मागीर हो पळय हो मारला रेड्युसर उलटा आनी ह्या सायडीक 1 इंच पायपा पीस घातला आनी ते कार्बन पोलाक फिक्स केल्लें आसा जुगाड. हो एक बोल्ट आसा ताका, जाय जाल्यार मागीर दुसरो मारपाचो. पूण म्हाका दिसना, कित्याक जर फुडें हांगा व्ही-कट मारला हें हालपाचेंच ना. हो बोल्ट बेश्टो टायट केला. हे भितर PVC हे UPVC पायप भितर पावणींची, भायर हें पळय 1 इंची आनी हें कार्बन पोलाक घातलां. आनी हो एटॅचमेंट सादारणसो म्हाका 15 मिटर सुद्दां हालनासतना वयली पायप काडून दवरल्या हांवें. सकयलीं 4च वापरलें. हें पळय 1 हय 6, 7, 8, 9 आनी 10 इतली पायप दवरल्या आनी तांकां तो हो एटॅचमेंट घातला. समज चड वयर जाय पडलो जाल्यार म्हाज्यान हेंच पावणींची पायपूच कंटिन्यू करपा जातालें फुडें. सो वयली सायडीन घालूंक मेळटा आशिल्लो. पूण हें अशें करून हें सामकें स्टेडी एक कटींग टूल करपा जाता. आनी जे खाने बिने आमकां जे कापपा जाय ते कोणाचेर डिपेंड रावनासतना आमचे आमी घरा कडेन कापूं शकतले. धन्यवाद.